आमकां सांगपाक चड खोशी जाता ह्या दत्त मंदिरांत एक वेगळे प्रकारचे आमकां हांगा पळोवंक मेळटा. जेन्ना गुरुवारचे हांगर आरत जाता ते आरतीक आमचे जे हांगर दत्त मंदिराच्या परिसरांत जे शॉन जे आसात ते हांगर अक्षरशः आरत करतात. खूब जाणांक आमचे कडेन रिकॉर्डिंगूय आसा, तुमी पळयतले. पूण हे अशें पुरोपास पासून चालू आसा. ही जी जागा आसा हेका एक वेगळें स्थान मेळिल्लें आसा. हो जो परिसर आसा दत्त मंदिराचो सगळो परिसर जो आसा तो नामस्मरण करून एक वेगळ्या प्रकारचे हांगर हे जागेक एक पवित्र येयल्ले आसा. तेन्ना हांगर जो कार्यक्रम आमी घडोवन हाडपाक सोदता तो सदांच यशस्वी जाता. आनी हे कार्यक्रम घडोवन हाडटना हांगरले स्थानीक सयभोंवतणीचे लोक, मोरजीचे लोक, इतर परिसरांतले लोक हांगर आपलें योगदान दितात, मोठ्या प्रमाणात योगदान दितात. आनी हांगली जो महिला वर्ग आहा तो इतलें योगदान दिवन हे कार्यक्रम यशस्वी करपाक तेंचो हातभार आसता. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.